जिल्लो पंचायत वेंचणुकेक ओबीसीक 14 जाल्यार एसटीक 6 सुवाती राखीव दवरपाचें सरकारान थारायलां। बायलां खातीर 30% सुवाती राखीव आसतल्यो। ते विशीं अधिसुचोवणी फुडल्या सप्तकांत येतली। इतले मजगतीं जिल्लो पंचायत वेंचणूक पक्षी पावड्यार घेवंक काँग्रेसीन खर विरोध केला। जिल्लो पंचायत वेंचणुकेन ओबीसी आनी एसटी खातीर 20 सुवाती राखून दवरपाचो निर्णय सरकारान घेतला। बायलां खातीर 30% सुवाती राखीव आसतल्यो। OBC 14 seats, OBC 14 entire state, आणि ST 6 seats, ST 6 seat entire state, entire state. So in the next week we are going to finalize all objection suggestions and issue final publication of draft rules. इतले मजगती जिल्लो पंचायत वेंचणूक पक्षीय पावण्यार घेवपाक काँग्रेसीन विरोध केला। आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सान पंचायत संचालकाक एक निवेदन भेटयलें। कोर्टान वचपाची तयारी काँग्रेसीन चलयल्या। We are exploring the possibilities of challenging it, and director on Sangla, I am ready to, I am preparing myself to go to court. I will answer in court mode. But one thing is sure, court or no court, people's court is the best court. People's court will teach them what to do, will teach them what is their, where is their place. And ami, we will do our process. We will fight till the last. We will see that justice is given to the people till the last. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार। अध्यादेशाची पद्दत लोकशायेक मारक म्हूण हालींच राष्ट्रपती उलयला। तसोच सूर लोकसभेचे अध्यक्ष सुमित्रा महाजनान काडलो। लोकसभा आनी विधानसभांनी कायदे पास करचे पयलीं चर्चा जावंक जाय म्हूण ती उलयली। गोंयांत चालू जाल्ल्या 5व्या भारत प्रादेशीक राष्ट्रकुल संसदीय संघाचे परिशदेचें उक्तावण करतना ती उलयताली। परिशदेंत 16 राज्यांचे सभापती आनी 8 उपसभापती वांटेकार जाल्यात। गोंयांत चालू जाल्ल्या 5व्या भारत विभागीय प्रादेशीक संसदीय संघाचे परिशदेचें उक्तावण जालें। लोकसभेची सभापती सुमित्रा महाजन विधानसभेन विधेयकांचे चर्चेचेर उलयले। ये कानून पास करने की भी प्रक्रिया पर विचार होना चाहिए और जब तक ज्यादा से ज्यादा विचार मंथन नहीं हो तब तक कोई भी कानून न ठीक तरीके से पारित हुआ माना जा सकता है, ये भी बात है। चर्चा होना आवश्यक। वेंचणुकांनी स्पष्ट बहुमत दिवपा इतले आतां मतदार जागे जाल्यात म्हूण महाजन उलयले। सभापतींक तिणें संदेश दिलो। अभी अभी जो रिजल्ट आए वो बताते, ले लो बहुमत चाहिए, ले लो, now do it. और अलग अलग विभिन्न प्रदेशों में विभिन्न सरकारें हो सकती है, मगर उन सबका रुख देश के तरफ, देश के विकास की तरफ सबकी संभावनाएं हो सकती है, ये हमें ही सोचना पड़ेगा। परिशदेक आयिल्ल्या मेंबरांचे गोंय भोंवडेचो मुख्यमंत्री पार्सेकारान काडिल्लो विशय मात थंय आयिल्ल्यांक मातसो लागलोसो दिसता। महाजन पार्सेकाराक जाप दिवंक फाटीं रावली ना। But your 2 days stay is being followed by weekend, and I am sure besides this agenda on the paper, you will certainly have some hidden agenda of holidaying here for next 2 days, Saturday and Sunday, to enjoy scenic beauty here, to enjoy the beaches, the temples, the churches. अभी हमारे मुख्यमंत्री ने ठीक कहा कि हाँ, जहाँ जाते हैं अगर सैटरडे संडे साथ में आता है देखें, मगर वो देखते समय भी कहीं ना कहीं लोगों से भी चर्चाएं होती हैं। अब क्योंकि अब मैं अगर साइट सीइंग के लिए जाऊं तो मुख्यमंत्री जी एक बच्चे जैसा तो नहीं जाऊं कि केवल ये कितना सुंदर दिख रहा है, आसपास अगर मेरे लोग घूम रहे हैं तो मैं उनसे चर्चा करूं, मैं बात करती हूँ, मैं बात समझ लेती हूँ कि यहाँ के लोगों का विचार क्या है, यहाँ के लोग सरकार के लिए क्या सोच रहे हैं या यहाँ के लोग भारत के लिए क्या सोच रहे हैं। परिशदेक गोंयच्या सगळ्या आमदार मंत्र्यांक आमंत्रण दिल्लें, मात मुख्यमंत्री पार्सेकार, पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदिन ढवळीकार, राना मंत्री अलिना साल्डाना आनी आमदार माविन गुदिनो सोडल्यार कोणेच थंय तोंड दाखयलें ना। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी senior video journalist Tulsidas Chari. घेवया एक विराम।